नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. नागरिकत्व सुदारणा कायदो हो खंयच्याच धर्माचे नागरिकत्व अधिकार काडून घेना, मात हो कायदो भारतीय निर्वासितांक नागरिकत्वा सयत न्याय आनी भोवमान मेळोवन दिता अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शहा हांणी म्हळां. अहमदाबादेन आयज जाल्ल्या एके कार्यावळीन 188 जाणांक नागरिकत्व प्रमाणपत्र भेटयतना मंत्री शहा उलयताले. देशभरान CAA लागू करपाच्या मोदी सरकारचे वचनबद्धतेचो तांणी पुनरुच्चार केलो. मंत्री शहा हांणी आदल्या दिसा अहमदाबाद महानगरपालिकेच्या 1000 कोटी रुपयाच्या उदरगतीच्या कामांचें उक्तावण केलें. उपरांत मंत्री शहा साबरमतीच्या कामगार पक्षाक मार्गदर्शन करपाचे आसात. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरण म्हळ्यार FSSAIन नवी दिल्लीन अन्नांतल्या मायक्रोप्लास्टीक घटका आड कारवाय करपा खातीर एक अभिनव प्रकल्प सुरू केला. मायक्रोप्लास्टीक प्रदूषण हो एक नव्यान तयार जाल्लो धोको म्हणून वळखून वेगवेगळे अन्न उत्पादनांत सूक्ष्म आनी नॅनो प्लास्टीक सोदपा खातीर विश्लेशणात्मक पद्दत विकसीत आनी प्रमाणीत करपा खातीर ह्या वर्सा मार्च म्हयन्यात प्रकल्प सुरू केल्लो. FSSAIन सांगले प्रमाण मायक्रो आनी नॅनो प्लास्टीक विश्लेशणा खातीर मानक प्रोटोकॉल विकसीत करप, आंतर प्रयोगशाळा तुळा करप आनी गिरायकां मदीं मायक्रोप्लास्टीक एक्सपोजर पावड्यार म्हत्वाची म्हायती तयार करप ही प्रकल्पाची मुळावी मोख आसा. अन्न आनी शेती संघटनेन साकर आनी मीठ ह्या सारक्या सामान्य खाद्यपदार्थांत मायक्रोप्लास्टिकाची भेसळ मेळिल्ल्याचें हालींच एका अहवालान अधोरेखीत केलां. देशांतल्या गिरायकांक सुरक्षीत आनी निरोगी अन्न मेळचें म्हूण FSSAI कार्य करता. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी आयज कुवेताचे युवराज शेख सबाह अल खालेद हांची भेट घेतली. भारत आनी कुवेत हांच्या मदीं सद्भावना आनी इश्टागतीचे खूब पोरणे संबंद आसात अशें डॉ. जयशंकर हांणी एका सोशल मिडियाच्या संदेशांत म्हटलां. दोनूय देशां मदली समकालीन भागीदारी सातत्यान वाडत आसा. डॉ. जयशंकर हांणी कुवेतच्या युवराजाचे मार्गदर्शन आनी संबंधात्मक उच्चा पावड्यार व्हरपा खातीर एक मार्ग दाखयल्या बद्दल आभार उक्तायले. डॉ. जयशंकर आयज कुवेतेच्या भोंवडे खातीर कुवेत पावल्यात. ह्या भेटी मजगतीं दोनूय देशां मदले राजकीय वेव्हार, गुंतवणूक, उर्जा, सुरक्षा, संस्कृती आनी लोकसंपर्क ह्या सयत दोनूय देशां मदल्या द्विपक्षीय संबंदाच्या वेगवेगळ्या पैलूंचो आढावो घेतले. कोलकाता बलात्कार आनी हत्या प्रकरणाची सर्वोच्च न्यायालयान आपूण जावन दखल घेतल्या. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड आनी न्यायमूर्ती JB पार्डीवाला आनी मनोज मिश्रा हांच्या खंडपिठा मुखार मंगळारा ह्या प्रकरणाची सुनावणी जातली. ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेर कोलकाता हांगच्या RG कार मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलान एका सेमिनार हॉलान एका पदव्युत्तर प्रशिक्षणार्थी महिला डॉक्टराचेर बलात्कार करून तिची हत्या केल्ल्याची घडणूक घडिल्ली. घडणुकेच्या दुसरे दिसा कोलकाता पोलिसांनी ह्या प्रकरणात एका नागरी स्वयंसेवकाक अटक केल्ली. ह्या घडणुके आड देशभरात निशेध उक्तायला. देशभरातल्या डॉक्टरांनी ह्या प्रकरणात वांटेकार आशिल्ल्यांचेर कारवाय करपाची मागणी केल्या. नेपाळच्यो विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. आरजू राणा देवबा ह्यो भारताच्या 5 दिसांचे भोंवडेर निमतान आयज भारतांत पावल्यात. त्यो फाल्यां भारताचे विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांची भेट घेतल्यो. भारत आनी नेपाळच्या समपदस्थांची ही भेट दोनूय देशां मदल्या नियमीत उंचेल्या पावड्या वयल्या देवाण घेवणे जोडून आसतली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान म्हटलां. शेजारी पयली ह्या धोरणान नेपाळ हो भारताचो प्राधान्य भागीदार अशें प्रधानमंत्र्यान म्हळां. हे भेटे वरवीं दोनूय देशांक द्विपक्षीय सहकार्यात्मकता उदरगती विशीं भासाभास करपाक तशेंच नियाळ घेवपाची संद मेळटली आनी ते वरवीं दोनूय देशां मदले संबंद घटमूट करपाक मजत जातली अशें मंत्रालयान मुखार म्हटलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी रक्षाबंधनाच्या पूर्वसंध्येर आयज देशवासियांक रक्षाबंधनाची परबी भेटयल्या. रक्षाबंधन हो भाव भयण हांच्या नात्याचो उत्सव आसा जो मोग आनी एकमेकां वयल्या विश्वासाच्या भावनेक बळगें दिता अशें राष्ट्रपतीन आपल्या संदेशांत म्हटलां. हो उत्सव धार्मीक आनी सांस्कृतीक सीमेपलतडचो जावन देशांतल्या विंगडतेंतल्या एकचाराचें प्रतीक आसा. ही परब बायलांच्या हक्काचें संरक्षण करपाचो निर्धार आनीक घटमूट करता
अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हटलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.